बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. मोगाळ सोडवणदारा, सोरपोटून तुज्या पांयां पडताव आनी आमा पापयांची आनी पुर्गोतोरींतल्या ओतम्यांची काकलूत कोर म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थून मागता. काकळुसारा दोनया, तुज्या कोश्टां आनी मोरणाचो नियाळ करूंक आमी आतां वेता. ते तुज्या कोश्टां मोरणांचो फोळ आमकां लागूनचो कोर. आमी तांकता आसतना ही दुखा कोश्टांची वाट आमची काळजां खोरे दुखीन आनी खोंतीन भरोशी कोर. हे पोरी आमी सगळीं ह्या दुखाच्या कोणांतल्या कोश्टां दोगदांनी ल्हानविकायेन खुशी मनान वेंग मारूंक राजी जावच्याक निर्मी. आमेन. धोनिया, मुझे ओंठ उक्ते कोर आनी मुझे तोंडी तुजो मान पोरगोटीन. देवा, म्हाका आदार दिवंक ताकीद कोर. धोनिया, म्हाका आदार दिवच्याक कळाव करिनाका. पयलें स्थान. जेजूचेर मोरणाचें फॉर्मोण मारतात. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. कायफासाच्या घरांत ताची निंदा करतोच आनी हेरोदीच्या घरांत ताका अपमानान आनी केण्यांनी भरतोच ताका पिलातागेर ओडून व्हेलो. ताची पाट जेरबोंदांनी फाफशिली. ताच्या मोस्तकार कांट्यांचो मुकूट घातलो आनी जो निमाण्या दिसा जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करतलो ताचेर पिलातान दोग दोगांच्या मोरणाचें फॉर्मोण मारलें. मागणें. ए मोगाळा जेजू, आमच्या खातीर आमच्या पातकां पासून तुवें हें कोश्ट आनी दोग्ध सोंसलें. तुका मोरणाचें फॉर्मोण मारलें. निर्मी सायबा, सगळ्या आमच्या काळजांत थावन आमच्या पातकांचो कांटाळो आनी दूख दवरच्याक आनी ह्या वरवीं तुजी काकलूत आनी बोगसोणें आमी जोडच्याक निर्मी. दुखीची उच्चारणी. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची. निचीव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान. जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. एक भारादीक खुरीस जेजूच्या घाय पडलोल्या भुजार घालो. त्या खुर्सा वरवीं संवसाराची सोडवण जातली देखून न्हयच होड ल्हानविकायेन पूण गुपीत खुशेन पोरयान जेजून तो घेतलो आनी कालवार पर्वताची वाट तांकूंक लागलो. मागणें. ये काकळुचारा जेजू, तुज्या खुर्साच्या पुण्या वरवीं आमी आमच्या जिविताचे कोश्ट दोग खालतेपणान सोंसूंक आमकां शिकय आनी खुशी मनान आमचो खुरीस घेवच्याक आनी तुजो पाटलाव करच्याक आमकां घोटाय दी. दुखीची उच्चारणी. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनीक केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान. जेजू पयले पावट धोणीर पडटा. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. खुर्साच्या भारान थोकोन जेजू तिके तिके लोकांच्या केण्या आनी मस्कोर्या मदें कालवार पर्वताचो मारोग तांगता. रोगोत हुमेवन गेत्सेमनेच्या मोळ्यांत ताची ताकीद सोरल्या. जेरबोंदा आनी घायांनी ताका जाळ आनी वळवळे घाल्यात आनी तो भारादीक खुरीस व्हरच्याक ताका कुवेत ना जावन खुर्सा सयत जमनीर आपटोता. हे काकलुत्सारा जेजू, तुवें आमच्या पातकां पासत त्या खुर्साचो भार घेतलोय आनी ताच्या तोळा शेवटलोय. तुजें कोश्ट दुग्ध नियाळून सायबा आनी ह्या फुडें जागृतायेन चलच्याक आनी मोरो पोरयान कसल्याच म्हापातकान पडना जावच्याक तूं आमकां धीर दी. दुखीची उच्चारणी. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. चवथें स्थान. जेजू आपले आवयक भेट्टा. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. दुसरे पावट तो भारादी खुरीस आपल्या खांदार घेवन वेताना ताचे सगळे कुडीचे घाय उक्ते जावन आनी रोगताचे व्हाळ व्हांवून जेजू लोकोत लोकोत तो दुखींचो मारोग तांकूंक लागता. तेन्ना ताची आवय ताका मेळटा. हा, कसलो दुखींचो भालो ते आवयच्या काळजाक तोपलो ना जायत. आनी आपले आवयक पळोवन त्या पुताचें काळीज कितलें फाफसोलें ना जायत. म्हज्या जेजू, तुजे आवयचे चुरचुरे तुका दिसले, आमचेय चुरचुरे कोर आनी आमकां तिच्या मागण्यांनी वांटो मेळूंचो कोर. ए मारये, दुखेस्त माई, तुज्या पुताच्या कोश्टां वरवीं आमच्या पातकांक फावो जाल्ले ख्यास्तींतली आमी सुटच्याक आमचे पासत विनंती कर. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. पांचवें स्थान. सिरेनचो सिमो खुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजूक फुडें वेच्याक कुवेत ना जावन तो थंयच प्राण सोडीत म्हूण जुदेव भियेलेत. सिरेनच्या सिमावाक वेटेक धरून हाडटात आनी बोळान जेजूच्या खुर्साक खांद मारूंक लायतात. त्या खुर्साच्या पुण्या वरवीं सिरेनच्या सिमावाचें काळीज बदल्लें आनी जो खुरीस खुशे भायर ताचेर घाल्लो तोच मागीर ताणें व्हडे खुशेन आनी संतोसान व्हेलो. ए धुनिया जेजू, तुजो खुरीस व्हरच्याक आमकां भाग मेळो शेंकोर. ह्या फोटकिऱ्या संवसाराचो मोग आमच्या काळजांतलो निकळोसो कोर. दूख खोंत सोंसच्याक फाटीं सरोनाशी कोर आनी तूं आमचेर खुरीस निर्मिशी ते तुज्या मोगा पासून आमी तोळच्याक राजी जावशी कोर. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. सवें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामळ पुसता. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू घामेवन आनी हुमेवन आपली वाट चलतना एक ओस्तोरी ताका चुरचुरता आनी लोकांचे उरपोंजी मोदें वाट करून जेजू सरशीं वेता आनी ताचें रोगतान भरलोलें मुखामळ एका नितोळ तुवाल्यान पुसता. तेन्ना तिचे दयाळ कोरणेक फारीकपण दिवच्याक जेजून आपल्या मोगाची खुणा दाखयली आनी ओचोऱ्यांनी त्या तुवाल्यार आपलो रुपकार छापलो. ए दुलोबा जेजू, तुज्या कोश्टां वळवळ्यांच्या नियाळा वरवीं आमचें काळीज चुरचुरोंक शेंकूर. आमच्या पातकांचें कांटाळो धरच्याक पावून शिकूर. आमी आमच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो उजो पेटून सोकोर आनी तुज्या सुखाभरीत मुखामळ एक दीस आमी स्वर्गा राज्यांत पळोवंक पावच्याक हें तुज्या रोगताभरीत मुखामळ आतां आमच्या काळजांत छापून शेंकोर. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचीव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. सातवें स्थान. जेजू दुसरे पावट धोणीर पडटा. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. ताच्या घायांच्या फोडाफोडी आनी रोगताच्या व्हाळान जेजू असो असोक्त जालो की त्या दारवंट्याचे पावंडे चडो नजो जावन दुसरे पावटी खुर्सा सयत सरपोट धोणीर आपटोता. ए पातकी आत्म्या, दिसान दीस पातकां आदारून तूं तुज्या मोगाळ जेजूक आपटिताय. हा मोगाळा जेजू, तुजे कुरपेचें एक दोर आमच्या गोळ्याक घाल आनी आमकां पिराचिताच्या मार्गार ओडून व्हर. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. आठवें स्थान. जेरुजलेच्या ओस्तोर्यांक जेजू बुजवण दिता. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजूचे असले कोश्ट जाळ आनी ओळवळे पळोवन इतलो भाग्यवंत मनीस इतलें सोसूंक पावलो म्हूण जेरुजल्याच्यो ओस्तोऱ्यो रडूंक लागल्योत. पूण जेजून तांचेर दिश्ट घालून हे पोरी उलयलो, जेरुजल्याच्या ओस्तोऱ्यानो, म्हजे पासत न्हय बगर तुमचे आनी तुमच्या भुरग्यां पासत रोडात. हे निर्भाग्या आत्म्या, तुज्या पातकां पासत कितलें तुवें रोडूंक फावो न्हय? देवाच्या पुतान गुन्यांवा विणें इतलें सोंसलें जाल्यार तुज्या पातकां पासत कितलें तूं सोंसचो नाय यमकोणान? दुखीची उच्चारणी. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनीक केदीच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. णवें स्थान. जेजू तिसरे पावटी धोरणीर आपटोता. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जाळ आनी वळवळे आपले कुडीर सोंसतोच जेजू भारी असोक्त जालो आनी कालवार पर्वतार पावच्या आदीं तिसरे पावटी धोरणीर आपटलो. तेन्ना ते मारेकार जुदेव थोडे बेतकांटेचे फार मारून, दुसरे मुठी थापटां मारून, हेर ताच्या गोळ्याचे दोर ओडून आनी अपमानाचे शब्द उलोवन मोगाळा जेजूक उठोवंक लागले. हे निष्ठुर्या आत्म्या, तुज्या चिंतनाच्या, शब्दांच्या आनी कोरण्यांच्या पातकांच्या भारान हे जिनशी मोगाळ जेजूक तुवें धोरणीर आपटूंक नाय? दुखीची उच्चारणी. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. धावें स्थान. जेजूक विंगळो करतात. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. शेकीं खुर्सार मारचे सुवातेर पावतोच ताच्या आंगाक लागलेलें वस्त्र दारुणायेन ओडून काडटात. त्या वरवीं ताचे कुडीचे घाय उक्ते जावन रोगताचे वाळ जातात आनी तो भाग्यवंतांचो भाग्यवंत आपल्या विंगळेपणाचे लजेक सांपडटा. हे दुलोबा जेजू, आमच्या लजेच्या पातकां खातीर तुवें ही लज भोगली. सगळी आमची फोटकिरी लज आनी गर्व आमच्या काळजांतलें कोंचोवन काड म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता. आनी मेल्या उपरांत सासणाचे लजेंतली सुटच्याक ह्या जिवितान खुशे मनान ल्हानविकाय घेवन शिकोर म्हूण मागता. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 11वें स्थान. जेजूक खुर्सार खिळायतात. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. खुरीस दोरणीर घालतोच जेजूक ताच्या मोरणाच्या पोलोंगार पातयलो. त्याच वेळार तो आपली फाफशिल्ली कूड मनशांच्या पातकां खातीर आपल्या सोर्गींच्या बापाक भेटयता आनी आपले हात पांय त्या निबोर लांकडाक ते खिळावच्याक मारेकारांक दिता. तेन्ना तुटयाचे फार मारतात आनी रोगताचे वाळ जातात. हे खुर्सार खिळायल्ल्या जेजू, आमचो एकवट तुजे कडेन जावच्याक आमची काळजां खिळाय आनी मरणाच्या तुटयांचो फार आमचेर बसून निमाणो सुस्कार सोडून आमचे आत्मे तुज्या गोपांत पावोसर आमची काळजां अशीं खिळायल्लीं उरूंक निर्मी. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान. जेजू खुर्सार मोरता. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजून खुर्सार आपल्या खिळायल्ल्या घायांतलें रगत व्हांवोवन जमीन भिजयली. ह्या उपद्र्या कोश्टा मदें आपल्या दुस्मानाक बक्षिता. उजव्या हाताच्या चोराक स्वर्ग भासायता आनी आपले भाग्यवंत आवयक भाग्यवंत जुवांवचे आदीन करता. सगळें आतां सोंपादलें. उपरांत आपली तकली बागोवन आपलो प्राण सोडता. ए मोगाळा जेजू, खुर्सार मोरोवेर तुवें आमचो मोग केलोय. त्या मानादीक खुर्साक मोगान आमी वेंग मारता. त्या तुज्या मोरणाचेर सगळो आमचो भरवासो आमी दवरता. ह्या फुडें सायबा तुजेच पासत आमी जियोंक आनी तुजो मोग करूंक, तुजेच वेंगेंत मोरोंक आमकां निर्मी. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान. जेजूक खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपांत घालतात. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजूक खुर्सार जोडून पोरजेची तान बागतोच सगळे फाता फुटी आपापल्या घरा परततात. फकत मोगाचो शीस आनी थोड्यो भाग्यवंत ओस्तोऱ्यो खुर्साचे मुळी एकसुरे आनी दुखेस्त आवयक बुजवण दिवच्याक वावुरतात. तेन्ना जुजेन आनी निकोदेमान तिच्या पुताची कूड खुर्सावेली देंवोवन मायेच्या गोपांत घाली. ये तूं मारये देवाचे माये, सोमदिरा पोरी शी मेर नासलोली तुजी दूख तुज्या पुताच्या कोश्टां पासून हे तुजे भाग्यवंत दुखींत आमकां वांटो मेळूंचो कर आनी आमचे असोक्त पातक्यांचे चुरचुरे कोर. मोगाच्या शिसा सांगाता आमकां तूं तुजे पूत धुवो करून घे. तूं जा आमची माय आनी आमचे मागणे तुज्या पुताक मानोनशें कोर. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निके पितात. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. ही तिच्या मोगाच्या पुताची भाग्यवंत कूड ते आवयच्या गोपांतली काडून त्या काकळुचार मनशांनी एका फोंडांत निकी पिली. तो फोंड एके भारादीक फातरीन धांपलो आनी ती कूड तो तिसऱ्या दिसा जिवंत जाय पोरयान थंय उरली. ए काकळुचारा देवा, आमी एका दिसा फोंडांत पावतले. तुका जाय तेन्ना, तुका जाय तशी, तुका जाय थंय आमचे थंय तुजी खुशी जावं. आमच्यो पातकी कुडी मातयेच्यो तुवें रोसले, मातयेक त्यो पावूं, पूण आमचो मोरणावीन ओत्मो तुजे व्हड काकलुतीन तुज्या गोपांत घे आनी आमच्यो कुडी जिवंत जातोच तुका मान आनी ओनोन दिवच्याक स्वर्गा राज्यांत व्हर. अशें जावं. दूख म्हाका दिसता सोम्या सगळ्या म्हज्या पातकांची, निचेव करता तुजे कुरपेन आनी केदींच चूक करची ना म्हूण। काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर। प्रार्थुया। धोनिया ह्या तुज्या कुटुंबाचेर तुजी काकलुतीची नदर घाल, ताचे पासत आमचो धोनी सोमी जेजू क्रिस्त खोट्या मनशांच्या हातांनी सांपटूंक आनी दोगदांनी खुर्सार मरूंक फाटीं सरलो ना। तो जियेता आनी राजवट चलयता तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सासनाच्या सासनाक अशें जावं। मागणें। ए म्हज्या जेजू, तुजे आवयचे तुका चुरचुरे दिसले, आमचेय चुरचुरे कर आनी आमकां तिच्या मागण्यांनी वांटो मेळूंचो कर। ए मारये दुखेस्त माये, तुज्या पुताच्या कोश्टां वरवीं आमच्या पातकांक फावो जाल्ले ख्यास्तींतली आमी सुटच्याक आमचे पासत विनोती कर। आमेन। पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत। आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांव बक्षितांव तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, वसऱ्या मदें तूं सदो आनी सद्यो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल। आमेन।